देवाचे उतर ह्या नियाळ माळांत तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कुरपेचो येवकार. आयचें पयलें वाजप इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले, दुसरें वाचप रोमकारांक बरयलेले चिठी वेले, आनी मातेवाचे शुभवर्तमान. जिवीत बदलात कित्याक सुर्गीचे राज येवचे जाले. मातेवाच्या शुभवर्तमानांत तिसऱ्या वेस्वरान दुसरे ओळीन आयचें शुभवर्तमान आमकां कळीत कोत्ता आमी क्रिस्ताच्या येण्याच्या काळांत आमची तयारी भक्तीपणान करूंक, काळजा भितरली भक्ती आनी खोलाय वाडोवंक. भाग्यवान जिवामाच्या उतरांनी मातेवाच्या शुभवर्तमानांत जिवीत बदलात कित्याक सुर्गीचे राज येवचे जाले. जॉय टू द वर्ल्ड हे इंग्लीश कॅरल आमी जेरूल आयकलां आसतले. ह्या नातालांच्या गितांत ही सुंदर उतरां आसा. लेट एवरी हार्ट प्रिपेर हिम अ रूम. दर एका काळजान जिजूक जागो तयार करात म्हूण स्नानदाता जिवांव हो संदेश आमकां दिता. आमी तयार रावूंक फाळयांनी गुंठ लावन खावणेन दवरलेल्या त्या देवाच्या पुताक आपणावचे खातीर. क्रिस्तियान्याचो काळ जावन आसा तोहेरेचो काळ, रुदन करून जिवीत बदलपाचो काळ. जिवांव बाप्तिस्तान पुरगोटलेली खबर जिवीत बदलात कित्याक सुर्गीचे राज येवचे जाले. हे देवाचे राज देवाचे पोरजे वरवीं खरें जावंक जाय. जेन्ना आमी आमच्या जिविताची नोसणी कोत्तेले हांव, आमचें जिवीत बदलतले हांव, स्वता आनी निती खातीर वावुरतले हांव, तेन्ना की आमची तयारी सुफळ जातली. रुदन करून जिवीत बदलप न्हय फकत क्रिस्तियानाच्या काळांतूच, पूण जिवीत बदलप सदांच जावंक जाय आमच्या दिसपट्या चालत्या जिवितांत. पातकांचे बोक्सणे मागून पातोक जावन आसा वीक आमचे कुडीन जे सवकास आमचो नाश कोत्ता. पिराजिता वरवीं आमचे अत्मे आमच्या नितळ करूं येता. क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमची भितरली तयारी जावंक जाय पातकाक पाठ करून. कुंभसाराच्या संस्कारा वरवीं आमची तयारी जावंक जाय. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे उतर मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां दी. सोम्य जेजू क्रिस्ता बापाची कशी करूंक आमकां शिकय. पवित्रत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी घोटाय. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.